साईनाथ हेती कितें करता रे? खूब दीस जाले हांव चिंततालो रे कशे केस कापू ते. अब्बा तुजें इंटेन्शन कितें? काय ना रे, तुजी हेअरस्टायल पळयतालो रे. बहुत हाड बहुत हाड हेअरस्टायल तुजी. म्हाका मरे अशेंच केस कापपाक जाय आसले रे. आतां तुजें पळोवन न्हू म्हाका अशेंच कापूंक कशें दिसता. काप काप तुजेर मरे ते केस सारके एकदम बरे दिसतले आनी तूं मरे आमचो ब्युटिफूल दिसतले. हा बरें हा तर तशें जाल्यार कापता तर हांव केस तुज्याच भशेन. काप काप. अरे पूण म्हाका एक सांग, खंय कापले रे तुवें केस? अरे अरे मॉलान रे, हांगासर पोरवरी रे मॉलान. हा पोरवरी मॉलान. हय हय मॉलान रे. ते रे 5 स्टार सालोना खबर आहा, नेच बांदला रे. पावरफूल केस कापतात मरसर. पूण म्हाका एक सांग, तुजें एक्सपिरियन्स कशें आसलें थंयसर? एक्सपिरियन्स कितें म्हूण सांगू रे तुका, आमचें हें सदचेंच रे. पूण तरी पूण तुका सांगता आयक, कितें जाणा, आतां समज सालोन हा भितर एंट्री मारता हा, एक बरेंशें चेडूं येता रे आनी आमचें जॅकेट बिकीट बॅग बीन कितें न्हू तें काडून सायडीक दवरता. मागीर हय रे. आनी मागीर न्हू दुसरें एक चेडूं येता, भांगराच्या ग्लासान उदीक घेवन येता. मागीर मरे एकले दुसरे तिसरे चेडूं येता. तीन चेडवां? हय तिसरे. ते व्हरता मरे एका खुर्चेर बसयता आनी मागीर परत चवथें चेडूं येता. चेडूं येता मागीर बिस्कीट खावयता. मागीर येवन उदीक पियायल्लें न्हू, बिस्कीट खावयता. आवय बिस्कीट खाता खाता मरे पांचवें चेडूं येता. पांचवें चेडूं मरे बरें केस काप. आतां मुरगडूंक लागले रे. नाही चिंततालो रे हांव थंय केस कापूं म्हणून. म्हाका थंय कापूंक जाय कशे भशेन केस आतां काप कामात. अरे सॉलिड रे तूं मरे, ब्युटिफूल दिसतले मरे. हांव कापता थंय तुका आनी मागीर चेड्या कसली पयटली जाणा मरे. शी म्हाका एक सांग, कितले रेट रे थंय आहा? रेट रे कितें म्हूण सांग तुका, फक्त 5 हजार रे. 5,000 रे? 5,000? हय. तकलेचे केस कापले काय आनी खंयचे केस? कितें काय ना काय ना. 5,000 मरे. म्हाका आतां सालोनान अशीच रेट रे. तूं कितें धाडटे म्हाल्या कडेन वयता केस कापपाक, व्हडले व्हडले सालोनान मॉलान बीन रेट अशीच आहा मरे. आसा असो कापता केस, चेडवां आसा न्हू थंय कापता केस. हय हय हय. राव राव तुजो मरे फोटो काडया, मागीर म्हाका थंय दाखोवंक गावतलो न्हू अशें केस काप म्हणून. राव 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 काप. ओ दाखय. ओ सारकी सारकी कर. आतां मरे हांव मरे अशेंच केस कापता पळय आनी हिरो जाता सामको. तूं मरे म्हाका पळयत उरतलो कसले केस कापता पळय. हांव आतां वयता. हां बरें करून. हे पळय हे आमचें 5 स्टार सलून. तुवें 5,000 दिवन केस कापले मरे. पळय आतां सेम हेअरकट हांव कितले दिवन कापता. हा बाबा मातशें केस कापपाचे आसले. हा केस कापूंक लागले. बस बस बस. सांग तूं कसले हेअरकट जाय तुका? माझ्या फ्रेंडान न्हू 5 स्टार सलून मरे केस कापल्यात रे. हय म्हाका न्हू तेज्याच भशेन सामकें कापपाक जाय. थंयच मारूंक जाय. दाखय तुज्या फ्रेंडान कसलो कट मारला तो. पळय आं, पळय पळय असो मारपाक जाय सेम सारको. हो रे जाल्यार बरो. हांव ट्राय मातर करतलो. आं बरोबर करूं मरे. केस कापले ना रे काय तुजो पयलीं फोटो मारतलो आनी भायर माथेर लायतलो. हा हा लाय लाय. मागीर म्हाका गिरायक बरें येतलें तुजो फोटो म्हण. मालच मरे होतो तें म्हणटले. आतां फ्रेंडाक फोन मारून दिता हेअरस्टायल खंयची ती. हा बरें बरी याद केली. हॅलो. हा हॅलो. आतां तुवें ते 5 स्टार सलूनान केस कापल्या पळय, ते हेअरस्टायलीचें नांव कितें मातशें सांग पळय. हांगा केस उदार कापला आनी मोलान कापला म्हणून सांगता. ते बी 5,000. तोंड पळयल्यार तुज्या तुवें 5,000 कापपाचे तुजे लायकी तरी रे. हय ते काय नाका म्हाका, पयशे म्हाका हाडून दी तूं 50 रुपया. बाय सॉरी सॉरी सॉरी. 5 मिनटांनी तुजे पयशे हाडून दिता. सॉरी सॉरी सॉरी. हाडटा हाडटा. आत्ता यो सडसडीत रावला हांगासर बेगीन. पाड पडो या सायनाता आख्खे वाड्यार हे शॉप मेळले रे. हॅलो 50 रुपया केस कापता 5000 न्हू 50 रुपया केस कापा जाल्यार काप ना ना जाल्यार कापल्यार उपकार. चल तूं आसूं म्हाका चलता काप काप. कितले 50 हय 50. बाय बाय हे घे पैसे तुझे. माकड तोंडीच्या हे तुझे 5000 सोलून